सैमीक अरिश्टां सांगून येनात. हांगा मनीस निर्मीत अरिश्टांय सुचोवणी दिनासतना येवपाक लागल्यात. माशें काणकोणच्या नव्या बायपास पुलाची राखणे वणत शेनवारा कोसळ्ळी. हें बांदकाम सारकें जावंक ना हाचो म्हयने आदींच भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांक अदमास आयिल्लो, पूण कंत्राटदाराक चीट बरयल्ली चीट सोडली जाल्यार पीडब्ल्यूडीन कांयच पावलां उबारलीं नात आनी ह्या पुलाचें उक्तावण शुक्रारा जावपाचें आशिल्लें, आतां तें फुडें उखल्लां. एमव्हीआर हे कंपनीक गालजीबाग, तळपण आनी माशेच्या पुलांची कंत्राटां दिल्यांत. चार रस्तो ते माशे मेरेनच्या नव्या बायपासाचें कामय हीच कंपनी करता. पुराय रस्त्याच्या उक्तावणाची तयारी चल्ली आसतनाच माशेच्या पुलान घालून घेतलें. हें अशें कित्याक लागून घडलें हाचें फाटलें सत जाणा जावन घेवपा खातीर काणकोणचे युवक पीडब्ल्यूडीच्या पालवी अभियंत्याक मेळपाक ताचे कचेरेंत गेले. त्या उपरांत तांचे भितर कितें उलोवप जालें, पळयात. 13 तारखेर तुमी लेटर दितरी तेच्या फाटल्यान सुद्दां काम चालू आसलें. हय, तेणी म्हणली. तेणी सांगपा जाय न्ही रे तुमी, तेणी सांगपा जाय न्हू. तेच्या फाटल्यान सुद्दां काम आसलें, चालू आसलें, मान्य करता तूं. पण तुमी हें लेटर करुनूय तांकां परतें काम करपाक Formality मरे. हें केलें तुमकां सांग. मागीर तेणी कांयच ऑफिशियल एक्शन घेतला लेटराचेर? तांकां विचारपाक एक्शन तेणी लेटर. हांवें सुभाषालो. तुका रिप्लाय कितें येयला? ताका रिप्लाय जायल ना, ताका रिप्लाय ना. रिप्लाय नासतना तूं ओगी रावलो, परत तूं कितें तरी विचारपा आसलें न्हू. तुका जाय त्या भशेन काम जायना जाल्यार तूं कॉन्ट्रॅक्टराक स्टॉप करपाची ऑथॉरिटी आसा तुमकां, आसा काय ना? असं काय ना. तुमी कित्याक केल्ला? हें करपा आसलें, इनॉग्रेशन करपा आसलें म्हणून तुमी लोकांक कोणाक तितून घालपा आसले भितर. आनी काल तुका कितें दुर्घटना जाल्यार कितें जावपा, रातचें जालें जाल्यार कितले लोक कितें जालें खबर आसा तुका? अंदाज आसा? तुमी टॅक्निकल म्हूण घेतला, तुमी कित्याक म्हूण घेतला सांग म्हाका. टॅक्निकल म्हूण घेतला म्हण तुमकां आनी क्वॉलिटी कंट्रोल कोण पळयतलो तुमगेलो थंय कमिशन? आनी फाल्यां आतां नवो प्रपोज रोड केला पळय, कितले टनाची गाडी वयतली खबर आसा तुमकां? अंदाज आसा? आनी आनी दोन इन्सिडंट अशे जाल्ले आसा खबर. कितें जालां, अशेंच कॉलेप्स जाल्ले आसा. हेजे पयलीं आमगे लोकल पयलीं हायवे गेला, रेल्वे रूट गेला, केन्ना इन्सिडंट आयकला तुमी कॉलेप्स जाल्लो? आतां तुमी इनॉग्रेशन जावचे पयलींच मरे असो ब्लॅकलिस्टां आसा खंय तो पयलीं. ब्लॅकलिस्टां आहा जाल्यार ते कॉन्ट्रॅक्ट कसो, how is he working? अरे, पार्टी लेवलाचेर कितें जाता तें बरें आसा, पूण तुमी ऑथॉरिटी न्ही रे, गोंयची ऑथॉरिटी न्ही तुमी, लोकांची ऑथॉरिटी न्ही रे. पयलीं तुमकां धरतले मरे. फाल्यां पार्टी धरपाना. आज सरकार आसा, फाल्यां उरपाना तो सरकार, तुमी उरता कायमचे. काणकोणच्यान आमचो खबराकार देविदास गांवकार.